राज्यात भात कापणी सुरुवात जाल्या। वचत ते कामगार नाशिल्ल्यान आधुनिक पद्धतीन राज्यात भात कापणी सुरुवात जाल्या। वेगवेगळ्या राजकारणीय भात कापणी यंत्रां शेतकऱ्यांक भेटयल्यात। तशेंच शिवोली वेर्ला काणका भागात विनोद पालयेकर हांणी शेतकऱ्यांक भात कापणी मशीन भेटयल्यात। आयडेस्कोआ खातीर शिवोलीच्यान विलास आरोलकार। ते गोमोन येयले की ह्या वेल्लेच्या गांवान पोरू 10 कुड्यांक 600 रुपया घेतलेले। पोवन सगळ्या कडसून 10 कुड्यांक 1200 रुपया घेतल्या। 1350 घेतल्या, कोणाचे 1400 घेतल्या। रॅकेट चल्ला हांगा व्हडलें। पूण म्हाका कोमना फुडें हांवें बाब विनोद पालयेकाराक सांगलें की अशें हांगा जाल्लें आसा आनी लोक मात्ताक वयली, कितें तरी आमी तांकां लोकांक हेल्प करूंकूच जाय। तो म्हणलो तूं वचून लोकांक सांग आपूण मिशीन हाडटा फाल्यां आनी सगळ्यांक फुकट दिता। पळोवनूच न्हू, फुडल्याच्या वर्सा पसून आपूण दितलो। आपूण निवडून येवं ना येवं आनी तो तर दिना जाल्यार हांव दितलो मिल्टन मार्कीस। हो आमचो वेर्ला काणका गांव। आयज ह्या वेर्ला काणकाच्या गांवान हांगा खुबशे शेतकार आसात, शेतकार भाव भयणां आसात आनी ह्या लोकांक, ह्या शेतकारांक कितें तरी आर्थीक गरज आसता। शेतां करतात ते शेतां पिकले उपरांत हांगा थोड्या लोकांचे रॅकेट चल्लेले आसा। पोरूं 600 रुपया आसले ते अंदू 1200, 1300, 1400 अशी एक रेट ना तेंची। आनी अशें मोठें रॅकेट आसा आनी ते संगनमत करून ते लोकां खातीर कांय करिना आनी लोकांक लुबाडपाचो प्रयत्न चल्लेलो आसा हांगासर। मेन रोडाचेर जी आसा पळय, पयलीं पोरू कशें आसलें की एके लायनीन मिशिनां घेवन वयताले। हे फावटी कितें केलां तेंच्यांनी की एक आपापल्याक जाय तेंचे पार्टी लेवलाचेर म्हणून हें आतां इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून पार्टी लेवलाचेर आपापले कोण मतदार आसा तेंच्याच शेतांनी पयलीं व्हरतात। अरे हांव म्हणटा असलें कित्याक करता तुमी? पण आमी सगळ्यांनी फुडें सरोन हांव मिल्टन आनी आगास आमी सांगलें की ह्या शेतकारांक हेच्या फुडें सुद्दां आमी इलेक्शनां येतलीं वयतलीं पूण हेच्या फुडें सुद्दां आमी तांकां फुकट दितले।